गोविंद तुम्ही पॅटिशनर आलेले तो ती केस आलेली म्हणजे डिस्ट्रिक्ट कोर्टान कितें केस आहा तेजी तर आयज कितें जालें सद्याक ती म्हजें नांव गोविंद शिरोडकर. हांगासर जे युनिटी मॉल येता हेजे वेटलँड आसा हांगासर. ह्या वेटलँडाचो हांव चॅरमॅन आसा आनी त्याच बरोबर हांगासरले BMC जे आसा बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी ताका जैव विविधता समिती म्हणटा ताचो हांव चॅरमॅन आसा. आज आमी तुमी जर पळयलां आसतलें ह्या दिसांनी की सगळे BDOची ऑर्डर जाली, मागीर मामलेदार हेची आमची DOPची ऑर्डर जाली आनी मागीर ताचेर आमकां म्हणून स्टे म्हणून हेणी आमचे हें आसा डिस्ट्रिक्ट कोर्टान आसा न्ही ते हेचेर कामाचेर स्टे दिल्ली आनी हें आसा हांगासर आपले स्टे मेळ्ळ्या नंतर हें खरें म्हणल्यार काम बंद जावपाक जाय आसलें. परंतु 6 तारीख हें आसून सुद्दां स्टे ग्रांट केल्ली आसून सुद्दां 6 तारखेर जे आसा डिसेंबराच्या आमच्या पंचायतीन कितें दिलें एका कन्स्ट्रक्शन लायसन दिलें GDDCक याच्या ऑर्डरी प्रमाणे कोण आमचे BDO आनी मामलेदाराच्या हेचे प्रमाणे. सो आयज जेन्ना ते हांगासर कंटेम ऑफ कोर्ट जाले ते म्हणून आयज हांवें आमचे वेटलँड ऑथॉरिटी आनी आमचो हें आसा BMCच्या वतीन आमी अशें म्हणुया की एक हें आसा कंटेम जें एप्लिकेशन आसा ज्या डिस्ट्रिक्ट कोर्टान आमकां हें दिल्ली स्टे दिली थंय न्याय मागपा खातीर बाबा तुवें ऑर्डर दिल्ली आसतना हांगासर हें कशें जालें कळ्ळें न्हू म्हणून आयज आमी हें केल्लें पेटिशन फायल केल्लें. आतां दनपारां 2:30 ही केस आशिल्ली आनी हे केसीन दोनूय GTDCचे पंचायत आनी आमचे भरपूर आर्ग्युमेंट जाले. जवळ जवळ 1 पाऊण तास सुमार आर्ग्युमेंट जाले त्याचे डिस्ट्रिक्ट कोर्टान आनी थंय आतां अशें जालां आर्ग्युमेंट सोंपला आनी 2 तारखेर सकाळीं म्हाका दिसता शुक्रार पडटा. शुक्रारा दिसा ह्या संबंदीचो निर्णय जो आसा रुलींग जें आसा तें सांगलें वयतलें. कळ्ळें इतकेंच म्हाका सांगपाचें आसा. ते ऑर्डर रिजर्व केल्या ऑर्डर रिजर्व करून दवरला कारण तुमी जाणा न्ही जवळ जवळ जेन्ना 1 पाऊण तास सुमार हें जाता आर्ग्युमेंट जाता सो देर आर सो मेनी ह्या डिसिजन्स आसता पयलींची हें रुलींग आसता आनी कितें आसा. सो ताका लागून जाता कशें सांगलें की हें करून स्टडी करून जजाक हें दिवचें पडटा कळ्ळें न्ही. सो इन समरी ताका तें सगळें करचें पडटा जजमेंट दिवचो पडटा बरोबर. 2 तारीख मरे 2 तारीख म्हणजे हेजे जानेवारी जानेवारी 2 तारीख शुक्रारी सकाळी वा सांजे सकाळचे जाता.